subit fula mogal kalsan hadun alau monti maye karavalintla kunkni kristavang september 8 ek varto dis murye maye cha zalma disacha samrama sangi karavalli kunkni kristavang ya disa novya belanche fest samramta Monti fest, Konkani Kristava mude, Kutmache fest munon navadla. Gadiani kirlale, novemberle, devak samarpun, Kutmacha serve sandhya sangi nove jeunche, ya festache visheshata. Kutmacha festacha ya sandarbi, Daijiworld tivicha sumest vikshakang, Monti festache shubashe pateta. Tashins, Maria Bombina vishesh karyakramag, eukar makta. Maiicha zalma disacha ya sandarbi, Muriek hogolson, tika varnun gang. मुखार येतात उडुपीची नवार्दिक रॉकिन एंजल्स पंगडाची भुरगीं Subit fula mogal kalsan hadun alau monti maye pratham phola tuji bala beton ditau balo krane subit fula mogal kalsan hadun alau monti maye प्रथम फळा तुझी बळा बेटों दिताऊ बाळोक राणी बाळोक मोरी आमची राणी पावतू आमका भुरग्यांक माये बाळोक मोरी आमची राणी पावतू आमका भुरग्यांक माये पाविणे देवा देणे संतांजो की ग्लाबली माये पवित्र कुटमान जीवन जीणे जेजू सोम्याक दिलोई माये पापा विणे देवा देणे संतांजो की ग्लाबली माये पवित्र कुटमान जीवन जीने जेजू सोम्याक दिलोय माये बाळोक मोरे आमचे राणी पावतू आमका भुरग्यांक माये बाळोक मोरे आमचे राणी पावतू आमका भुरग्यांक माये संगीत
जेजूस शी यम काशिताऊआ मी माए जेजू पाटलाव कचा कामी ससाय तुझी लाबई माए बाळोक मरे आमचे राणे पावतू आमका भुरग्यांक माए बाळोक मरे आमचे राणे पावतू आमका भुरग्यांक माए मोरये मायेच्या जल्मादीस कोंकण करावळींतल्या लोकांक एक विशिष्ट दिसाचो संभ्रम हाडून येता. मोंती फेस्त एक समाजीक फेस्त, सांस्कृतीक फेस्त आनी आमचे अस्मितायेचें फेस्त. कशें पावसाळ अखेर जावन भुंयचेर नवी फुलां फळां येवंक आराम जातात, त्या वेळार सल्वसांवाच्या चरित्रेन मोरी प्रथम फळ तशें जाल्ल्यान ही दोनी फेस्तां आमी सांगाता आचरण करता म्हणटात उडपी डिएसिसीचे सार्वजनीक संपर्क अधिकारी जावन आसचे फादर चेतन कापुचीन. पावसाळ अखेर जावन धरतीचेर पांचवी कणस रूख झडां पांचव्या रंगान उबी जाताना येवचे फेस्त आमकां सर्वांक मोगाळ मोती फेस्त. आमकां विशेश तरान कोंकण करावळीच्या कथोलिकांक हे एक भोव मोगाचे फेस्त. कित्याक हे फेस्त एक धार्मीक फेस्त मात्र न्हय, हे एक सामाजीक फेस्त, हे एक सांस्कृतीक फेस्त मात्र न्हय, हे आमच्या अस्मितायेचे फेस्त, आमचे आयडेंटिटीचे फेस्त. आमची आयडेंटिटी आमी कोंकण करावळीचे कथोलीक, कोंकणी कथोलीक म्हण दाखोवचे. मुळान हे फेस्त आमकां कळीत आसा अहंकार मुरयेचो जल्मादीस सप्टेंबर 8 तारखेर आमी संभ्रमताव त्या सुवाळ्यार हे फेस्त आमी आचरण करता. कशें पावसाळ अखेर जावन धरतीचेर नवी फळां येवंक आरंभ जातात, फुलां येवंक आरंभ जातात, नवें बेळे येवंक आरंभ जाता. त्या वेळार जशें सल्वासांवाच्या चरित्रेंत अहंकार मरी प्रथम फळ या प्रथम बेळे म्हण आमी म्हणयेत फस्ट फ्रुट्स अशें जाल्ल्यान हीं दोनी फेस्तां सांगाता मेळोवन आमी मोती फेस्त आचरण करचें भोव अर्थाभरीत जावन आसा. सांत अन्नाचे उदारी जल्मल्ल्या मोरये मायेच्या बाळपणाक मान करून आमची भुरगीं आपले मायेक हरसून गायतात गीत एक नारी संसारारी. एक नारी संसारारी दोन हजार वर्सा पूर्वी जल्मोन आयलेली अन्ना जुकीच्या घरे जेजूची आवय मोरी. एक नारी संसारारी दोन हजार वर्षा पूर्वी जल्मोन आयलेली अन्ना जुकीच्या घरी जेजूची आवय मोरी.
मागता हूँ बरव शांति साईबिनी आपन तुका जायत्या नावानी आमचेर वो तू सर्गिंची देणी सुफळ जाऊन चाक संसारे जिनी गल तुंबे नवे जेवचे वा कुटुंबाचे जेवण मुंती फेस्ताचे आणि एक विशेषता फेस्ताच्या दिसा सकाळी कुटुंबाचे सांदे सांगाता मेळून एक गर्जेन मीज भेटून बाळोक मोरेक फुलां अर्पून आशीर्वादीत केल्ल्यो कणश्यो घरा हाडून धन्य देवाक अर्घा भेटून कुटुंबाचो मोग व्यक्त करून कुटुंबाचे हे फेस्त संभ्रमतात. ही करणी कुटुंबाचो बांद थीर करतात म्हणतात उडुपी दिएसिसीचे गौळीक परिषदेचे कार्यदर्शी अल्फोन्स डिकोस्ता. मोतीचे फेस्त म्हणजे आमच्या मोरये मयेचा जन्मचो दिवस आम्ही सप्टेंबर 8 तारखेर विशिष्ट रितीन आचरण करता. ह्या फेस्ताक नवे जिवनचे फेस्त वा कुटुंबाचे फेस्त म्हणणे आम्ही आपयता. फेस्ताच्या दिसा सकाळी आम्ही कुटुंबाचे सांदे इगर्जेक वचून बाळो मोरयेक फुलां व्हरून मान करून मिसाचें पवित्र बलिदान भेटोवन आशिर्वादीत केल्ल्यो भाताच्यो नव्यो कणश्यो घेवन घरा येता. घरांत दिवे पेटोवन नवें घेवन पयलें घरचो वडील ताचे उपरांत घरचे सांदे भितर येतात. आमी येता भितर आनी येवन थंयसर आलतारी लागीं सकाळी सांगता रावून मोरये मायेक तिच्या जल्मा दिसाक शुभाशाय पटयता. तिका मान करता, तिची मजत मागता आनी हाडिल्लें नवें भक्तीपणान आलतारीक दवरता. उपरांत आमी सांदे कुटुंबाचे एकामेकाक फेस्ताचे उल्लास पटयता आनी आमच्या कुटुंबाचो मोग आमी एकामेकाक व्यक्त करता. घरांत कितले सांदे आसात त्या संख्याची नवी भातां सोलून ती पिठो करून उण केल्ल्या दुदांत बसयता. उपरांत आमी सर सांदे सांगता बसून देवान केल्ल्या सर उपकारांक अर्घां दिता आनी आमच्या कुटुंबाचे सर सांदे सर सांदे म्हळ्यार घरा आसले परगांवांत आसचे आनी देवा दिन जाल्ले त्या सर्वां खातीर आमी मागता आनी व्हरता ल्हान पर्यंत ते नवें आमी सेवता. ही करणी कुटुंबाचो बांद थीर करता. ताचे उपरांत कुटुंबाचें जेवण मोतीचे फेस्ताचें कुटुंबाचें जेवण म्हळ्यार आमकां कळीत आसा तें रांदोळेचें जेवण. आमी सर सांदे एकामेकाक हात दिवन हाची तयारी करता. सडा जावन सातरा मेरेनची रांदे आळू नेंडो भेंडा सांगू घोसाळे तवशे कारेते मूग आनी उपरांत शीत आनी वोर्ण धरणीर शिरेत्यो घालून ह्या शिरेत्यांत हें रांदोळेचें जेवण आमी म्हणटा आयटम आयटम वाण तें सांगता बसून शेवचें आपले ते बारीक व्हरत्या संतोशाची धादुस्कायची गजाल व्हरत संतोशाक आनी जाय आनी असलें जेवण आसा केल्ले वरवीं आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो एकवट सरता. सांगता रावंक एक नमनेची प्रेरण मेळटा. कुटुंबाचो खरो संतोश म्हणटा प्रत्येक हांव तें सांगता कुटुंबाचो खरो संतोश दिवचे तसले हे मंदीचें फेस्त जाय की वत्त्या तातूस कळायचें कुटुंबाचें.
मुरये मायेच्या जल्मा दिसाक तयाराय जावन चलच्या 9 दिसाच्या नोवेनाक भुरगीं वरत्या उर्बेन फुलां हाडून येतात. सोबीत सुंदर प्रकृतीन फुल्लिल्लीं फुलां मुरये मायेक अर्पून भुरगीं गायतलीं गीत, बागींतलीं गुंतोवन फुलां शेतांतलीं हाडून फळां. जेवचे कोंकणी क्रिस्तवां मदें वाडून आयिल्ली एक विशिश्ट संप्रदाय. आपल्या गादांनी जाल्लें पयलें बेळे देवाक अर्पून नवे भात वापरून केल्लें रांदप कुटुंबा सांगात जेवचे एक विशिश्ट अनुभव जावन आसलो. उद्यावार मुळाचो जुलियन दांती आनी ताचें कुटुंब
फाटल्या 25 वर्सांतावन आपले शेतांत वाडिल्लें पयल्लें बेळें गांवांत आनी परगांवांत आसच्या फिरगजांक दिवनच आयल्यान मुंदी फेस्ताक तयारी करचें बेळें मस्त कश्टांचें. केर गिरबुज्यो आनी इतर सुकणीं कणश्यो खातात आनी नाच करतात, तरी पूण ती देवाची रचना म्हणून मानून आसल्यांतले इल्लेशे वांटून तांकांय दिवचे म्हणटात जुलियान दांती. आमी 25 वर्सां जावन नवें दिते आसा. हांव दुबई, कुवेट, मस्कत आनी मुंबई, बेंगळुरु, चिकमगळुरु, शिमोग्गा, कासरगोड आनी कारवार सगळ्या पुरा डिएसीजींकी आमच्या तावन नवें व्हरतात. विशेष जावन आमच्या डिएसीजी आनी कोडियाळ डिएसीजीक चड वेता. एक 25 फिरगजांक आमच्या घरा तावन नवें व्हरतात. मागीर 25 वर्सां जावन करते आसा हांव, कित्याक म्हळ्यार सायबिणीचें बेसांव आमकां हाचे वयर मेळ्ळां, हाचे तावन आमकां बरेंपण जालां. हातूंत लाभ आनी कितेंच ना. ह्या क्रिशियंत आतां आदल्या बरी क्रिशियंत कांय जिवन वचना. तशें आमी एक आदीं धांवन करना येयल्लें म्हूण करते आसा हांव. हांगासर हें नवें एक 30 सेंट्स जाग्यांत नवें बंती फेस्ता खातीरच म्हूण 30 सेंट्स जाग्यांत रोयता हांव. नाविलो, कीर आनी गिरबुज्यो पुरो येवन हें व्हरतात. कणशेत खातर न्हू व्हरतात. नाविलो गुड्डावन मस्त येतात आनी कीर आनी गिरबुज्यो कणशेत खातूर व्हरतात. गिरबुज्यो दूद चिंवतात कणशेंत आशिल्लें, दूद गिळटाना. अशें वावराडी मेळनात. अशें नाना तरेचे कश्ट बेळें करीत जाल्यार आसा जाल्यार देवाचें रचना म्हूण सांगून आमी तांकांय सुदारसून व्हरचें आमच्या कामां सांगाता. आमच्या वावणची सफळ ती वांटून खावन दी म्हूण देवाची रचना म्हूण सांगून चिंतचें. बाळोक मुरेक मुगाची भुरगीं आपणाकच मोरये मायेक समर्पूंक आयती जाल्यान रंगरंगाळ फुलां सवय आपणाकच मुंती मायेक समर्पूण गायतात. मुंती माये आज भेटयता रंग रंगाळ फुलां बाळोक राणी समर्पिता सर्व आमची बाळां.
गांवाचे फेस्त आज केवळ गावांत मात्र न्हय आसता पर गांवांत ती संभ्रमतात. अरब राष्ट्रांनी पहिले मोती फेस्त संभ्रमल्ली कीर्त मस्कताक फावो जाता. बेंचार केल्ल्यो कणश्यो पोस्टा मुखान परगांवान आसलेल्या कुटुंबादारांक धाडून ह्या फेस्तान भागीदार करतले म्हणून परगांवान आपणे संभ्रमचे फेस्ताचो उगडास काढतात. आर्चिबाल्ड फुटाडो. एक काळ असलो मोती फेस्त हप्त्यामध्ये आयले तर बेंजार केल्ली कणशी घरावरच्या पहिल्यांच घरच्यांनी आदल्या दीस तयार करून दवरल्या त्या पालकावरांत बाताकण भर न पोस्ट करचे आसले अशे परगांवांत आसल्या कुटुंबादारांकी ह्या फेस्तांत भागीदार करतले. सडावत फेस्त परगांवांत आसल्यांनी फेस्त जाल्ल्या मुखल्या आयतारा संभ्रमचे आसले. 1908 आनी 590 इसवे वरेक ही रिवाज पोस्ट करची चालूच आसली. पहिले नवे बेंजार केल्ली हुगळीक स्थळी जावन मस्कताक फावो जाता. 1908 आनी 9 इसवेंत थंयसर फेस्ता दिसाच कणशी बेंजार करून लोकांक म्हणटिल्लो म्हजो उडास. फाटल्या 30 वर्सांनी मोती फेस्त युनिवर्सल जाला. दायजीवर्ल्ड वेबसायटीन बरोच प्रसार दिला. मंगळूरकारांची हे फेस्त अस्मितायेची रुजवात जावन पावला. परगांवांनी पहिले गल्फ राष्ट्रांनी मोती फेस्त आचरण करची रिवाज सुरू झाली. क्रमेण हे फेस्त इतले फामाद जाले की अमेरिका युरोप तशें ऑस्ट्रेलिया तसल्या गांवांनी असो बरोच प्रसार झालो. आणि आज तुम्ही पळयशात जाल्यार सगळो संसार मोती फेस्त हे कुटुंबाचे फेस्त जावन आचरता. आणि हेरांक हे मोती फेस्त म्हणल्यार मंगळूरकारांचे फेस्त म्हणून नांव म्हटला. संसारान जल्मोचे हर एक बाळ सैंबाच्या पदका सोवे ह्या भुंयक येता. पूण मोरी माय एकमात्र व्यक्ती सैंबाचे पथक नासतना खतावेण जल्मली. मोरी मायेच्या ह्या उत्तीम देण्याक मान करून आमची भुरगी गायतली सांत अन्ना मायेचे उदारी पापावेण माणेक जल्मला. ह्या निणतुल्या भुरग्याच्या गायनाक कान दिव्या. काळोक मरी नमन तुका आमचे
बरी माय एक चली जावन आयच्या संवसारांत चलयांचें महत्व आनी स्त्रियांचें रक्षण करचें आमची जबाबदारी विशीं आमकां जागयता. ही धरती नातली तर आमकां कितेंच करूंक जायनातली. आमची जतन करूंक ह्या धर्तेक देवान दिलां. त्याच रितीन आमी ह्या धर्तेची जतन करूंक आसा. मोन्तीफेस्त ह्या धरती मातेक बऱ्या रितीन सांबाळूंक आमकां प्रेरण दिता म्हणटा फादर चेतन कापुचीन. आनी ह्या फेस्तांत जावन आमी विशेश तरान शिकसो एक विशय जावन आसा. जशें आमी दादल्यांक मान दिता गौरव दिता तशेंच देवान आपल्या सारक्या आनी सुरूपायेन दसल्या स्त्रियेकय आमी मान दिता आनी मान दिजे आनी दादल्याक दिवसो मान आनी गौरव स्त्रियेक ही फावो जायजे कित्याक ती दोगांय समासम जावन आसात. आनी निमाणें ह्या पृथ्वेचो विशय जावन आसा आनी एक भोव व्हड विशय ह्या फेस्ता विशयान धरले. आमी ह्या पृथ्वेचीं प्रथम फळां घेवन देवाक दिनवस्ता आनी संगाता मेळोवन कुटुंबा संगाता जिवता. ही धरती नातली तर आमकां कितेंच करूंक नातलें जायनातलें. त्या देखून आमची जतन करूंक ह्या धर्तेक देवान दिला तेच परी आमी त्या धर्तेचो ह्या धर्तेची जतन घेयजे. ही धरती आमी सांबाळचे. ही धरती आमची आवय जावन आसा. ही धरती ना तर आमी ना. आमी नातल्यार ही धरती उरतली. पूण ही धरती प्रकृती नातल्यार आमी वाचूंक साध्य ना. त्या देखून मंत्री बेस्त आमकां अनेक प्रेरण दिता ह्या धरती मातेक ह्या परिसराक बऱ्या तरान सांबाळूंक राखण करूंक आमच्या आवयी बरी आमच्या भयणी बरी पळोवन ताका मान दिवंक आनी गौरव दिवंक मंतीफेस्त एक स्मरणीय जावं दी बरें जावं दी बरें गूण आमचे थंय वाडोवचें जावं दी. तेच परी हें फेस्त कितें लक्षण आनी गूण हाडटा तें सर्व पाळूंक आमकां आदार जावं दी. मंतीफेस्ताचो संभ्रम संवसारांत आसचे सर्व कोंकणी क्रिस्तांवांक आपलें मूळ आनी संस्कृती उगडासाक हाडून परत जियोंक मेळचो एक विशेश अवकाश. सडवणेच्या चरित्रेचो आराम केल्ल्या मुरये मायेक वंदून नवी फळां आनी बरेपण दिल्ल्या प्रकृती माये खातीर दिनवासून कुटुंबा सांद्या संगी संभ्रमचें हें फेस्त. आमकां समेस्तांक देवाची खरी भुरगीं जावन जियोंक आदार दिवं दी म्हणून उडुपी डिएसिसीचो धर्माध्यक्ष जावन आसच्या अथी मानादीक दोतोर जेराल्ड आयझॅक लोबो बापांनी संदेश दिला. मोगाच्यान संवसाराच्या हरियेका कोनशांत जियोन वावर नासच्या कोंकणी क्रिस्तांवांक मंतेपेस्ताचो संभ्रम आपलें मूळ आनी संस्कृती उडासाक हाडून परत जियोंक मेळचो एक विशेश अवकाश. अंकवार मोरी सुडवणेचें प्रथम फळ. सुडवणेच्या चरित्रेक तिच्या जल्माद्वारे चालन लाभलें. नवें बेळें कुटुंबाचें पेस्त आनी मंत्री सैबिणीचें पेस्त तिनी एक परब जावन संभ्रमचें भोव दादोसकाय दिता. मंत्री पेस्ता दिसा नवें आशिर्वादीत करून घरा व्हरण कुटुंबा सगळ्यांनी संगता सेवचें करेंस अर्था बरयत. ही रिवाज कुटुंबा सांद्या मदें एकवट आनी मायामोग वाडोवंक कारण जाता. घरास वाडयल्ली रांदय सडयत ना तरी घरांत रांदवेचें जेवण करण देवाक अर्घां दिवचें आनी आमचो पोस करच्या प्रकृतेक आमी दिनवासचें एक करेंस अर्थाबरीत विधान. मुरये मायेचें जनन संभ्रमचें मंतीपेस्त आमच्या कुटुंबांनी आसच्या चली भुरग्यांक आनी स्त्रियांक फावो तो मान आनी गौरव दिवंक आमकां आपोवणें दिता. दादल्या संगी स्त्रियेकी देवान आपल्या सारक्या आनी स्वरुपायान रचला आसता. तिका खंयच्याय रितीर अकमान करचें रचणारा कस जाल्लो अकमान म्हूण समजचें. देवान दिल्लें तेणें चलो वा चली उपकारी मनान स्विकार करून गौरव दिवंक ही परब आमकां आपोवणें दिता.
सुडवणेच्या चरित्र स अरम केल्ल्या मरियमायक वंदन, नवी फळां आनी बरेपण दिल्ल्या प्रकृती माये खातीर देवाक दिनवासून कुटुंबा संध्या संगे संभ्रमचे ह्या वर्साचे मंती फेस्त आमा सर्वांक देवाची खरी भुरगीं जावन जियोचे भाग पावो करून दे म्हण आमी मागया. परत्यान आमच्या सर्व वीक्षकांक भागी मंती फेस्त मागून हे फेस्त तुमच्या घरांनी आनी कुटुंबांनी सुख शांती हाडून दी म्हण मागता हांव. निरंतर खबरे आनी मनोरंजना खातीर पळोवन रावात दायजीवर्ल्ड 24/7. सोबीत फुलां मोगाळ काळजान हाडून